Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. तितको प्रेम वागाचेर आसा, म्हाका दिसना आनी कोणाचेर तितको प्रेम आसतलो, काय पॅशन आसतलें. वायल्ड लायफ फोटोग्राफी हांव करता. हांव सगळे कडेन वागाचे सेंच्युरी भोंवला. गेले वर्सान चारदां तरी वयता हांव, चार चार दीस, आनी सगळे सेंच्युरीचे मॅनेजमेंट, फॉरेस्ट मॅनेजमेंट, फॉरेस्ट कशें मॅनेज केलें वयता, हे सगळे गोश्टी हांवें अनुभव स्वता घेतला. जंगलान 14-14 वरां बसून म्हाका काय त्यो गोश्टी वागाचे बद्दल, काय वागाचे संबंदीत, हांगाच न्हू, देशभरान कॉर्बेट आसूं दी, दुधवा नॅशनल पार्क उत्तर प्रदेशान आसूं दी, काय रणथंबोर आसूं दी, काय बांधवगड आसूं दी, जितको हांव भोंवला, म्हाका दिसता की जे लोक हेजेर टिका करता तेणी बी भोंवून काडपाची गरज आहा की बाबा कशें सेंच्युरी मॅनेज केले वयता. जे म्हायती काडल्या डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान, ह्यो सगळे येता. मोल्याच्या बॉर्डरीक बी आमकां दिसता केन्ना केन्ना ते भायल्यान कर्नाटकाच्यान येता. वेस्टर्न घाट असल्या कारणान तो कॉरिडोर जो नॅचरल कॉरिडोर आहा त्या कॉरिडोरांतल्यान येवन ते भायर सरता. पूण रेसिडंट वाग म्हणटात ते आयज पर्यंत एस्टॅब्लिश जावंक ना, फॅक्ट. दुसरी बाग, टायगराचो सर्वे करपाचो वेगळो विशय आसता, सेन्सस टायगराचो काडपाचो तो वेगळो विशय आसता. कांय लोक केन्ना केन्ना कितें करता तांकां तें समजना आनी ते लोकांक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न. की हो जो वाग, जो वाग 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 म्हणून हांव आयकला खूब दीस, तो कॉरिडोरच्या माध्यमांतल्यान गोंयान येवन परत भायर सरता. रेसिडंट वाग म्हणटा ते ना, गोंयान गरज ना टायगर रिजर्व करपाची. आनी हांव जो पर्यंत मंत्री आहा तो पर्यंत टायगर रिजर्वचो विशय हांगा येना. कांय लोकांक आवडटले म्हाजे फर्म अँड बोल्ड स्टेटमेंट्स, केन्ना केन्ना कांय लोकांक आवडचे ना. म्हाजे वडील बी 21 वर्साचे वयर फॉरेस्ट मिनिस्टर आसले. आमी फॉरेस्टान भोंवल्या, आमी फॉरेस्ट पळयल्ले आसा. फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट आनी फॉरेस्ट डेव्हलपमेंटाचेर आमचे चड भर आसतलो. सर, तशेंच एक तुमकां फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून एक प्रश्न विचारपाक सोदता. फाटीं जेन्ना एक केस जाल्ली की जेन्ना वागाच्या पिल्लांक वीस घालून मारले, सोर्सिसा कडल्यान कळटा की ती केस अजुनूय पेंडींग आसा. ना, असले असले जर कितें घटना जर जाल्यार ह्यो सगळ्या घटनाचेर चवकशी ऑलरेडी चालू आहा. तुमीच म्हणटा ते चवकशी चालू आहा, ती म्हायती हांव घेवन तुमकां योग्य तरेन फॅक्च्युअली हांव तुमकां दिवं शकता डिटेल. आमच्या डिपार्टमेंटान हांवें ऑलरेडी आमकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की कसल्याच परिस्थितीन आमी कसलेच विशय आमी हायड करचे ना, कसलेच फॅक्ट्स आमी अवॉयड करचे ना लोकांक दिवपाक. सगळे ट्रान्सपरंटली तुमकां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता.